oilor aza, țoudau avisur. Elija meren don razvot kiu. Jerobahamachi razvot ki. Noushi tisani ek, te noushi da. Atenna Jerobahamacho put Abuja pidint pollo. Jerobahaman apale bai leg mne ata ut ani tu. Jerobahamachi bail mun konech volkona jauk upkar korun tujo bes bodol ani shilont voch hav ye porjecho raja jatolo mun sanglolo to ahija poravadi thoi asa daunde keki ani aidon bur monge ani tacheshi voch burgyache kite jatole ते तो तुका सांगतलो जेरोबहामाची बायलेन सांगलोले तसे केले ती शिलोंत वचूंक भायर सरली आनी आईजाच्या घरा पावली आता आईजाक दिश्टी पडनासली उतार पिरायेर लागून ताची विस्त गेल्ली पूण सर्वेस्परान ताका सांगलोले आपल्या पिडेस्त पुताचे कितें जातोलें त्या विशीं जाणा जावंक जेरोबहामाची बायल तुजेशी येवची आसा तुवें तिका अशें अशें म्हणचें ती दुसरे बायलेचे सोंग घेवन येतली ती दाराशी पावली तशी आईजान पावळांचे आवाज आयकलो आनी ताणें म्हणलें जेरोबहामाचे घरकांनी भितर यो दुसरे बायलेचे सोंग तूं कित्याक घेताय तुका वायट खबर दिवन म्हाका धाडला वच आनी जेरोबहामाक सांग सर्वेस्पर इज्रायलाचो देव अशें म्हणटा लोकां मदलो तुका वयर काडलो आनी म्हजे पोरजे इज्रायला वयर तुका फुडारी नेमलो दाविदाच्या घराण्यांतली राजवडकी काढून हांवें ती तुका दिली तरी पूण तूं म्हज्या सेवका दाविदा भाशेन जालो ना ताणें म्हज्यो आज्ञा सांबाळ्यो सगल्या आपल्या काळजान म्हजो पाठलाव केलो आनी म्हजे नदरे मुखार बरें तें ताणें केलें तुज्या पुर्वजावन तुवें अदीक वायट केलां तुवें तुजे खातीर दुसरे देव दातूच्यो मुर्त्यो केल्यो असो म्हजो राग चडूंसो केलो आनी म्हाका तुवें पाट केली हाका लागून जेरोबहामाच्या घराण्याचेर हांव अदृश्ट येयशें करतलो जेरोबहामाच्या घराण्यांतल्या इज्रायलांत रावपी सगल्या दादल्या लिंगाच्यांक जावं ते बंदी जावं ते मेकळे हांव नपयत करतलो शेण लासून तांचो नास जाता तशें हांव जेरोबहामाच्या घराण्याचो नास करतलो जेरोबहामाच्या घराण्यांतलो कोणूय शारांत मरत जाल्यार ताका सुणी खातली आनी कोणूय उकत्या मळार मरत जाल्यार ताका वाऱ्यावेली सुकणी खातली कित्याक सर्वेस्पोर उलयता म्हणटच आतां उट आनी तुज्या घरा वच तूं शारांत पावतांच तुजो भुरगो मरतलो आख्खें इज्रायल ताचे खातीर रुदन करतलें आनी ताका पुरतलें आनी जेरोबहामाच्या घराण्यांतल्या फकोच ताका निकी पिणें फावो जातलें कित्याक जेरोबहामाच्या घराण्यांतल्या मदें फकोत ताचे ठांय सर्वेस्परान इज्रायलाच्या देवान कितें बरें पळयलें इज्रायला वयर सर्वेस्पोर एक राजा उपजसो करतलो आनी तो जेरोबहामाच्या घराण्याक आयजूच नाटक करतलो
उदकांत एक बेत हालता तशी सर्वेश्वर इज्रायलाक सोंपडायतलो आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या ह्या देसांतली तो इज्रायलाक उमटून काडटलो आनी नदी पोलतडी शिंपडायतलो. कित्याक ताणी देवींच्यो मुर्त्यो केल्यो आनी सर्वेश्वराचो राग चडसो केलो. जेरोबोहामान केल्ल्या आनी इज्रायलाक करूंक लायलोल्या पातकांक लागून तो इज्रायलाक सोडून दितलो. जेरोबोहामाची बायल उठली आनी वाटेक लागली. ती तिर्झाक पावली आनी राजमहालाच्या उमऱ्यार पावली तशी भुरगो मेलो. सर्वेश्वरान आपल्या सेवका आईजा प्रवाद्या उदेशी सांगलोलें तशें ताणी ताका पुरलो आनी आख्या इज्रायलान रुदोवन केलें. जेरोबोहामाचो उरलोलो इतिहास कसो झुजलो आनी ताणें कशी राजवडकी चलयली हें सगळें इज्रायलाच्या राजांच्या इतिहासाच्या पुस्तकाचेर नोंद केल्लें आसा. जेरोबोहामान 22 वर्सां राजवटकी चलयली. मागीर तो मेलो आनी ताचो पूत नादाब सोद्रेर चडलो. रेहोबामाची राजवटकी 903-1-913. सोलोमोनाचो पूत रेहोबाम युदाचो राजा जालो. तो सोद्रेर चडलो तेन्ना ताका 41 वर्सां आसली. आपल्या नांवा खातीर इज्रायलाच्या सगळ्या कुळां मदीं सर्वेस्पोर वेंचून काडलेल्या जेरुजाल्या शारांत ताणें 17 वर्सां राजवटकी चलयली. ताच्या आवयचें नांव नहामा. ती आमोनीत आसली. युदान सर्वेस्पराचे नदरे मुखार वायट तें केलें. आपल्या पुर्वजांवून अदीक पातकां करून ताणी सर्वेश्वराक दुस्वाशी जायसो केलो. ताणी आपणा खातीर उंच स्थानां बांदली आनी दर एका उंचल्या दोंगुरलेर आनी हिरव्या झाडा तळा आशेरा देवीच्यो मुर्त्यो घाल्यो. देसांत मंदिरांनी शिंदुळकी वेवसायी करपी दादले आसले. सर्वेश्वरान इज्रायला मुखार धांवडायलोल्या राष्ट्रांची हळशी कावणी कर्तुबां ताणी केली. आनी अशें घडलें रेहोबाम राजाचे राजवडकेच्या 5व्या वर्सा इजिप्ताच्या राजा शिशाकान जेरुजाल्याचेर आक्रमण केलें आनी सर्वेश्वराच्या मंदिराची आनी राजमहालाची भांडारां चोरून व्हेली. ताणी सगळें व्हेलें. सोलोमोनान केल्ले सगळे भांगराचे दाळ पुर्यान व्हेले. रेहोबाम राजान तांचे सुवातेर काश्याचे दाळ केले आनी राजमहालाचो दारवंटो राखतल्या राखणदारांच्या अधिकाऱ्यांचे हादीन ते केले. राजा सर्वेश्वराच्या मंदिरांत वेता तेन्ना राखणदार ते हाडटाले आनी उपरांत दाळ सांबाळपी कुडांत व्हरून ते परतून दवरताले. रेहोबामाचो उल्लोलो इतिहास ताणें केलें तें सगळें हें सगळें जुदाच्या राजांच्या इतिहासाच्या पुस्तकांत बरयलोलें आसा न्हय. रेहोबामान आनी जेरोबाम हांचे मदें झुजां चालूच आसलीं. रेहोबाम मेलो तेन्ना ताका दाविदाच्या शारांत पुरलो. ताचो पूत आबिजाम सोद्रेर चडलो.
आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी